रूपा बुटीक खासा बायलांच्या कपड्यांचो प्रशस्त शोरूम, पारंपारिक आणि मॉडर्न कपड्यांचो संगम, लग्ना खातीर जोळी काडपाचे लोकांचे एक आवडीचे ठिकाण, तरेतरेचे शालू, सॉफ्ट सिल्क आणि प्युअर सिल्क साडयो, पैठणी, कॉटन, सिफॉन आणि पार्टी वेअर नववारी साडयो, कॉटन सिल्क आणि गडवल साडयो, शर्ट पीस, पॅन्ट पीस, टॉवेल, नायटीज, घागरा, शेप वेअर्स, साडयांची रेंज ₹250 सावन सुरू। आम्ही आठवड्याचे सगळे दिस ओपन असतात। आजच भेट द्यात रूपा बुटीक, मंगलवन कॉम्प्लेक्स, चावडी, काणकोण। नमस्कार। समस्त काणकोणचे शिवप्रेमी आणि तसेच सगळे काणकोणचे जनता, खंयचोय जात भेद प्रांत हेचो भेदभाव नासतना सगळे काणकोणकार हांगा एकठांय जाल्ले आसा। आयच्या दिसाक हांगा आमी जे विधान उदयबाब भेंब्रेन जे केल्ले आसा छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर अपवाद अशे अपशब्द अशे तेणें वापरून जे सखोल असो सगळो आमचो गोंयभर लोक जे एकठांय रावता त्या लोकां मदीं विश्वास निर्माण करून तांकां भडकोवन घालपाचें काम वारंवार जाल्लें आसा। ही पयली फावट न्ही, हेजे पयलीं तेंच्यांनी केल्लें आसा। तेजो निशेध करपाक आमी सगळे हांगा जमले आसा। फाटले 2-3 दीस जाले आमी पळयता की खुबशे प्लॅटफॉर्माचेर भाशणां केली वता ज्या छत्रपती शिवाजी महाराजाक ह्या हिंदू धर्माचें रक्षण करपी, बायलांक, भुरग्यांक सगळ्यांक माना सन्मानान दवरपी, आपल्या दुस्मनाच्या बायलांक तांकां सुद्दां मान सन्मानान आपल्या आवय समान मानपी अशा मनशाचेर तुमी म्हणटा आज गोंयांत फाटले तेणें गोंयांत येवन तेणें बायलांचे आनी भुरग्यांचेर अत्याचार केला अशें तुमी हो इतिहास तुमी आज नवे भुरग्यांक सांगपाक सोदता, जो चुकीचो इतिहास लोकांच्या भुरग्यां मदीं तुमी घालपाक सोदता। असले ह्या वृत्तीक आनी ह्या विचाराचो आमी निशेध करता आनी उदय भेंब्र्याचेर सरकारान तशेंच गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जे आनी आसा त्याचेर पद्धतशीर कारवाई करची अशी आमचे सगळ्यांचे मागणी आसा। आता आमी शिव स्मारक समिती, स्पोर्ट्स अँड कल्चरल ग्रुप काणकोण आनी समस्त काणकोणकारांच्या वतीन आमी एप्लिकेशन कंप्लेंट दिल्ली आसा। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। ज्या विचारांनी शिवाजीच्या विचारांनी अभिप्रेत हे जावन आमी प्रेरीत जावन ह्याच्या आमी अनुकरण करून जे आमी युवक शिवप्रेमी जे तयार जाल्ले ताका खंय तरी एक वेगळे पद्धतीचो मॅसेज दिवपाचें काम उदय भेंब्रान केलें। गोंयच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान प्रमोद सावंतान खास करून हांव उल्लेख करता की शिवजयंतीच्या निमित्तान तेणी वक्तव्य केल्लें की शिवरायाक अभिप्रेत आसलेलें राज्य आपूण गोंयांत करतलो। ह्या पद्धतीचे ज्या मुख्यमंत्र्यान माननीय मुख्यमंत्र्यान वक्तव्य केल्लें आनी त्या वक्तव्या नंतर हे कांय तथाकथीत जे शिवाजी राजाक अपमानीत करपाचें काम जे करपा लागले तेतून उदय भेंब्रो, त्या उदय भेंब्राचो जाहीरपणान हांव निशेध करता। कारण पोर्तुगीज राजवटी सुद्दां जे शिवाजी महाराजा भिताले ते तुमी जाण आसतले की आमचे जाणटे सांगताले की इतिहासीक नाटक जर खंय जर करपाक जाल्ल्यान छत्रपती शिवाजी महाराज आसलो की हे पोर्तुगीज आमकां आडयताले। पूण होच हे करून हो आमगे उदय भेंब्रो सांगता की शिवाजी महाराजान जेन्ना गोंयचेर आक्रमण केलें त्या वेळाचेर आमचे बायलांक धरून तेणें व्हरपाचो प्रयत्न केलो। ते खंयची इतिहासां बरयल्या आनी हे खंय सांपडलें। हांव केदो विद्वान, कांय तथाकथीत लोक म्हणटात की उदय भेंब्रो म्हळ्यार गोंय। अरे कोण उदय भेंब्रो? आमी शिवप्रेमी म्हळ्यार गोंय, आमी गोंयकार म्हळ्यार गोंय। ज्या गोंया खातीर कुंकळीच्या आमगे लोकांनी बंड केले, हुतात्मे जाले, थिंगच्यान सुरवात देश गोंय स्वतंत्र करपाक, ते म्हळ्यार गोंय। कोण उदय भेंब्रो? आमचो शिवप्रेमीचो जो अपमान करता जाहीरपणान काणकोणच्या शिवप्रेमीच्या वतीन हांव हेचो निशेध करता आनी मुख्यमंत्र्याच्या वक्तव्याचें हांव समर्थन करता आनी मुख्यमंत्र्या जाहीरपणान सांगता की तुजें वक्तव्य अशींच चालू दवर, सदांय शिवप्रेमी तुजे फाटल्यान आसतले। केदोय प्रसंग येवं दी, गोंयची जनता, गोंयची शिवप्रेमी तुजे फाटल्यान आसतले। जय शिवराय। नमस्कार। कोंकणी साहित्यीक श्री उदय भेंब्रो हांणी आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल जे वक्तव्य केलें ताजे बद्दल आमी समस्त काणकोणकार ताचो निशेध करतात आनी हो निशेध नोंदवपा खातीर आमी हांगा जमले आसात।
सगळ्यांक नमस्कार। हांव सांगपाक सोदतां की हें आतां आमी बाबान सांगल्या भशेन चडांत चड आमी सगळे काणकोणकार निशेध करतात। आज हांगा 100 ते 200 लोक आसात। आमी काणकोणकारांक 200 ते 2 लाख रुपया व्हडलो वेळ लागना। हांव एक हिंदू आनी शिवप्रेमी आनी बामण बी सांगता, पूण हे म्हाका दिसता चड बामणाचे साहित्यीक जावं आनी कोणी जावं कोण कितें राजकारण तुमी बरें कार्य केलें दिसता इतल्या वर्सां हय म्हणया। पूण आतां तुमी जे तुमकां दुर्बुद्धी सुटल्या पळय ह्यो आनीक विनाशकाळी बुद्धी म्हणटा तुमकां सुटला ह्यो जाणटेपणा बाकीच्यांक सगळें सांगता जाणटेल्यांक तुमी बरे शिक्षीत मनीस आहात अशें करून लोकांक चाळोवन घालनाकात। तुमी तुमगे फॅमिली बरोबर बरें एन्जॉय जाय फुडें कितें देव तुमकां जाय तेन्ना आशिर्वाद दितलो तुमकां। पूण अशें करनाका की आमकां काम धंद्या मनशाक परपर पळयना। आमी जर काणकोणकार अशें आमी कसलो फाटीं फुडलो विचार पळयनात। बाबा आपलो धंदो आसा जॉब आसा आपलो जॉब वतलो कांय पळयना। आमी उलो मारलें की सगळें जाता काणकोणा। हें काणकोणाचें स्टार्ट जालां आतां आनी हें फुडें जायत रावतलें। त्या खातीर हें नाका हें आमच्या सरकारान आनी आमी आतां मनीस बाबा सांगले साहेबा सांगलें आसा जाता तितले ताचेर कारवाय जावपाक जाय। नाजाल्यार हे जाणटेले अशें एक नाका विपरीत बुद्धी येत रावतल्यो नाका बुद्धी येतल्यो। पूण हांव इतलें सांगता फुडें आनीक हें चान्स दिनाकात आमकां आनी परत हें करपाक। इतल्यान तरी आमी हांकां बुश शिकोवची आनी हांची जाणटेल्यांनी थंड रावची सुसेगाद। देव बरें करूं। नमस्कार। श्री मल्लिकार्जुन देवाक नमस्कार करता आनी शिव छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानाचो मुजर करता। आज उदय भेंब्रो हो एक साहित्यीक बऱ्यापैकी एडवोकेट, पण तेजी दुर्बुद्धी जी आसा ती दुर्बुद्धी पळोवपाक गेले जाल्यार तेणें जें वक्तव्य जें केलें आहा तें निशेध करपा खातीर हांगा आमी काणकोणकार सगळे जमले आसात। तेजे ह्या काणकोणकाराच्या वतीन आमी निशेध करतात। त्याच प्रमाणे आज सगळ्यांक एक निवेदन दिता की आज सांजे मायत्यांक कुंकळी हांगा 5:30 वरांचेर अखिल क्षत्रीय मराठी समाजा तर्फे एक मोठी मिरवणूक आनी एक सभा हांगा निशेध सभा जाहीर थिंगा जातली। त्या वेळाचेर सगळ्यांनी काणकोणकारांनी किंवा समस्त हिंदू लोकांनी थिंगा एकट्यान येवचें जेणे करून ह्या वक्तव्याक निशेध प्रखरान जावपाक जाय आनी ताका कठोर शिक्षाय जावपाक जाय। कित्याक कारण अशा प्रकारचे कारण इतिहास हो असो आसा की शिवाजी महाराजान आया भयणीचे अब्रू सांबाळ्ळी, पण अशा प्रकारचे वक्तव्य करून हेणे जे आपण परत ह्या वेळाचेर आतां देवान सांगल्या प्रमाणे दुर्बुद्धी ताका जी सुटली आहा ती दुर्बुद्धी ताका देवान ताका अशा प्रकारचे हे शिक्षा करची किंवा आमकां समस्त काणकोणकाराच्या वतीन तांकां एक आमी निशेध करूं सोदताय। आनी परत एकदां सगळ्या काणकोणकारांक विनंती करता आज 5 वरांचेर कुंकळेच्या जाहीर सभेक उपस्थित रावचे। धन्यवाद। अखंड हिंदुस्थानाचे आराध्य दैवत छत्रपती शिवाजी महाराज हांचेर जी टिप्पणी उदय भेंब्र्यान केली हाजो आमी आज निशेध करतात हांगा। आनी त्याच बरोबर आमच्या शिव स्मारक समितीच्या तर्फे आमी ताजेर कंप्लेनी हांगा रजिस्टर केल्ली आसा। हांव मागता आमच्या काणकोणचे PI हांणी ताजेर त्वरीत एक्शन घेवची आनी भेंब्र्याक अटकूय करची, कारण ताणें शिवाजी महाराजा बद्दल अपशब्द वापरलात। शिवाजी महाराजाची सेना शिवाजी महाराजान हांगा गोंया भितर येवन बायलांचेर अत्याचार केलो, कितें लुटून व्हेलें अशे वायट शब्द ताणें छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल उच्चारलात। म्हाका दिसता उदय भेंब्र्या सारके लोक आमच्या हिंदू समाजाचेर एक कलंक आसा आयच्या घडयेक, कारण आमच्या समाजा मदीं दुफळी निर्माण करपाचो प्रयत्न खंय तरी एक चालू आसा। हे सगळें हाका राजकीय वळण आसा, पूण हे राजकीय वळणा खातीर आमचे सारके आमचे जे दैवत आसा छत्रपती शिवाजी महाराज हांकां तुमी वापर करून घेवचो न्ही। तुमकां जर राजकारण करपा आसा तुमी अवश्य राजकारण करचें, पूण आमचे दैवताक तुमी तातूंत भितर इनवॉल्व करून घेवचें न्ही। आनी म्हाका दिसता उदय बाब भेंब्र्यान आतां घरा भितर बसोन उरलेलें आयुश्य जगपाची गरज आसा, कारण सरकारान सुद्दां एक अट घातलेली आसता। खंयच्याय सरकारी अधिकाऱ्याक 60 वर्सांचें वय दिल्लें आसता की ताजे नंतर ताजे कडेन काम जायना म्हणजे कितें तो खूब चुको करपाक शकता, म्हणून ती 60 वर्सांची निवृत्ती स्विकारप आसता। सो आज उदय भेंब्र्यान निवृत्ती स्विकारपाचो वेळ आयिल्लो आसा आनी ताणें जो इतिहास सांगला हो इतिहास पाकल्यांचो व पुर्तुगीजाचो इतिहास ताणें छत्रपती शिवाजी महाराजा कडेन जोडला। कारण हे आमी समजूंक शकतात, कारण बरयतना ताचे कडच्यान आतां पाकल्या नांवां ताका छत्रपती शिवाजी महाराजाचें नांव येवपाक शकता। उलयतानाय बीन जे पोर्चुगीजांनी केल्लें तो आज छत्रपती शिवाजी महाराज जान केल्लें म्हणटा। सो ह्या वयाचेर ताणें घरांत बसून सुशेगाद आपलें उरलें आयुश्य काडचें। आमचे जे आराध्य दैवत आसात हाजेर उलोवपाचो ताका अधिकार ना आनी ताणें हाजेर उलोवचें न्हू। ताच्या ह्या शब्दाचो आमी निशेध करतात। थँक्यू। अरेस्ट केला जाल्यार फुडली स्टेप कितें आसतलो? ना, ताका अरेस्ट करचो आनी ताजो प्रूफ आसा सोशल मिडियाचेर ताणें जें उलयल्लें आसा हो व्हिडिओ सगळो व्हायरल जाल्लो आसा। आज सांजची 5 वरांचेर जी कुंकळी म्युन्सिपालिटी जवळ चिफ्टन मेमोरियला कडेन जी मिटींग आसा, जी जाहीर सभा जातली म्हणजे निशेध सभा, त्या निशेध सभेक सादारणतः 1000 वयर लोक आसतले।
सो त्या वेळाचेर आमी फुडली कृती कितें आसता ती थरयतले आनी फुडली हाजेर एक्शन जातली. ती सभा खंयची आसता? साऊथ गोवा आसतली थंय ना, काणकोण ती मळ- संबंध शिवप्रेमी ही सभा अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजाच्या बॅनरा खाली जरी ऑर्गनायज केला जाल्यार ही संबंध ज्या गोंयचे जे शिवप्रेमी आसा त्या शिवप्रेमी खातीर आयोजीत केल्ली आसा ती खंयच्याय एक समाजा पुरती किंवा एक खंयच्याय हाजे पुरती ना. ती संबंध शिवप्रेमी हातूंत भितर त्या इन्वॉल्व जावचें बरोबर सांजेच्या 5 वरांचेर. थँक्यू. जय. क्षत्रिय कुलभूषण छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. क्षत्रिय कुलभूषण छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. क्षत्रिय कुलभूषण छत्रपती शिवाजी महाराज की जय.